Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 7 to 12. Register today for Cell Talent Search exam for class 6 to 12. Admissions are now open for repeaters medical batch for NEET 2022. पावसात खणींचे सुरक्षे खातीर सरकाराक मोठी कसरत करची पडटली म्हूण स्पष्ट. मायन्स आनी WIDन केल्ल्या इन्स्पेक्शन रिपोर्टांत तांणी मायनिंग पिठां राखूंक कितें जाय आनी मनीसबळ कसले जाय ते विशीं बरयला. प्रुडंटान हालींच दिवचल तालुक्यांतल्या मायनिंग पिठांचेर खासा रिपोर्ट केल्लो. ह्या रिपोर्टा उपरांत सरकारान बेगोबेग पावलां उखलपाक सुरवात केल्या. सरकारान लीज होल्डरांक खणी सोडूंक लायल्यो खऱ्यो. आतां पावसांत मायनिंग पीठ सुस्पून मेंटेन करपाची जबाबदारी सरकाराचेर, ना जाल्यार त्या वाठारांनी हुंवार बुडटी. लीज होल्डरांनी यंत्र सामग्री स्टाफ शिफ्ट केलो. मेंटेनन्सा विशीं रिपोर्ट पळयल्यार हें वजें सोंपें ना. पावसांत मायनिंग पीट्स राखूंक व्हील लोडर्स, डंपर्स, एक्सकावेटर्स, 120 हॉर्स पॉवर आनी 75 हॉर्स पॉवराचे वॉटर पंप जाय म्हूण मायन्स आनी WIDन दिल्ल्या इन्स्पेक्शन रिपोर्टांत म्हणला. मनीसबळा विशीं बरयला. वॉटर पंपिंगाक फर्स्ट क्लास मायनिंग मॅनेजर, इलेक्ट्रिकल इंजिनियर असो टेक्निकल स्टाफ जाय पडटा. तेच प्रमाण 3 शिफ्टींनी मेकॅनिकल इंजिनियर जाय पडटा. डंपर, व्हील लोडर, एक्सकावेटरां खातीर ऑपरेटर्स जायच. मायनिंग पिठांचेर लक्ष दवरूंक सेक्युरिटी दवरचो पडटा. मायनिंग पिट्सांनी आदींच उदक आसा. पावसांत तांचेर 24 वरां लक्ष दवरपाची गरज आसता म्हूण रिपोर्टांत स्पश्ट बरयला. दिवचल, लामगांव आनी मुळगांवचे मायनिंग पीठ सामकी डेंजर. ते भरल्यात. पावस चालूच उरल्यार ते परत उसपुचे पडटा. उसपी ना जाल्यार लागसारच्या गांवांक लोकवस्तीक धोको जावंक शकता अशी शिटकावणी रिपोर्टांत दिल्या. मायनिंग लिजात ताब्यांत घेवपाची प्रक्रिया सुरू करून सरकारान खणींचे सेफ्टी खातीर 9 वांगड्यांची समिती नेमिल्ली. 7 जाणांनी हात वयर केल्या उपरांत मायनिंग आनी WID अधिकाऱ्यांनी इन्स्पेक्शन करून रिपोर्ट केलो. लीज होल्डरांनी मायनिंग पिट्सांतले वॉटर पंप कनेक्शनां काडपाक सुरवात केल्ली. आता ह्या रिपोर्टा उपरांत आता सरकार मायनिंग पीट्स राखूंक कितें पावलां उखलता ताचेर सगळ्यांची नजर. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश गाडी.